म्हादय आमची माय, आमची म्हादय आमकां जाय. म्हादय वाटावपाक आंदोलनां, लोकांचे नारे, जायते यत्न जाले आनी अजूनय तारे वयली कसरत चालू आसा. पूण राज्य सरकार म्हादय वादाक गंभीरतायेन घेयना अशें पर्यावरण तज्ञ राजेंद्र केरकार हांणी म्हळें. फुडाराक व्हड धोको आनी गोंयचो वर्तमान आनी भवितव्याचो हुस्को तांणी उक्तायलो. प्रल्हाद जोशी हांणी कर्नाटक सरकाराक म्हादय न्हंयच्या वादाचेर सर्वोच्च न्यायालयांत प्रलंबीत आशिल्ले खटले फाटीं घेवन प्रशासकीय आडमेळी पयस करपा खातीर आनी कळसा भांडुरा प्रकल्पाक गती दिवपा खातीर मागिल्ले. कळसा भांडुरा प्रकल्पाक केंद्र सरकार कर्नाटकाक तेंको दिता हाचे वयल्यान दिसून येता अशें केरकर हांणी सांगलें. केंद्रीय मंत्र्यांच्या विधानांतल्यान दिसून येता की कर्नाटक हें एक व्हड राज्य आशिल्ल्यान चड लोकसभेच्या जागांचेर नदर दवरपी केंद्र कर्नाटकाची बाजू घेता. म्हादय वादांत गोंयच्या हिताची राखण करपा खातीर राज्य सरकारान बेगोबेग कारवाय करची अशें आवाहन तांणी केलां. केंद्रीय मंत्री प्रल्हाद जोशी हांच्या विधानाचेर पर्यावरण तज्ञ राजेंद्र केरकार हांणी दिवचले पत्रकार परिशदेंत उलयतना आपली प्रतिक्रिया दिली. पळयात. कर्नाटकातल्या धारवाड मतदारसंघाचे प्रतिनिधित्व करपी प्रल्हाद जोशी जे आमच्या देशाचे केंद्रीय खाण मंत्री आसा त्यांच्यानी एक 4 दिसां पयलीं विधान केल्लेलें आसा. त्या विधानांत तेंच्यांनी स्पश्ट केल्लेलें आसा की कर्नाटकान सर्वोच्च न्यायालयान म्हादयच्या संदर्भांची याचिका दाखल केल्लेली आसा ती फाटीं घेवची आनी ही जर याचिका फाटीं घेतली जाल्यार जे प्रशासकीय अडथळे निर्माण जाल्लेले आसा ते दूर करपा खातीर मदत जातली. म्हाका कळना की कशा प्रकारचे प्रशासकीय अडथळे ह्या सगळ्या विशयाच्या संदर्भात निर्माण जाल्लेले आसा. आता कितें आसा की तिनूय राज्यांनी गोवा, महाराष्ट्र आनी कर्नाटक ह्या तिनूय राज्यांक जेन्ना 14 ऑगस्ट 2018 ह्या दिसा म्हादय जल विवाद लवादान आपलो जो निकाल दिलो आनी त्या निकालान तेंच्यांनी स्पश्ट केल्लेलें आसा की गोंयांत 24 टीएमसी फीट उदक, कर्नाटकाक 3.9 टीएमसी फीट उदक मलप्रभेच्या पात्रांत व्हरपाक, 1.5 टीएमसी फीट थळाव्या लोकां खातीर आनी 8 टीएमसी फीट उदक जे आसा ते जलविद्युत निर्मिती करून परते म्हादयच्या पात्रांत सोडपाक जाय. अशें जवळ जवळ 13 टीएमसी फीट उदक जे आसा ते कर्नाटकाक तेंच्यांनी दिल्लेलें आसा. महाराष्ट्राक तेंच्यांनी 1.3 टीएमसी फीट उदक दिल्लेलें आसा. आता तिनूय राज्यां जी आसा आमकां हो निर्णय जो आसा तो अमान्य आसा हो दावो करून तेंच्यांनी याचिका ज्यो आसा त्यो आपल्यो दाखल केल्लेल्यो आसा सर्वोच्च न्यायालयान. सर्वोच्च न्यायालयान अजून मेरेन हेची सुनावणी जावंक ना आनी अशें आसतना कर्नाटकाच्या मुखेलमंत्र्याक हो प्रस्ताव घेवप म्हणजे पुराय तरेन चुकीचें आसा. कित्याक कर्नाटक सरकाराक सध्या ज्या पद्दतीन उदकाची गरज आसा आनी ते उदक भरपा खातीर कर्नाटक तरातरांची नाटकां करता आनी सगळ्यांक खबर आसा की 5 वर्सां पयलीं तेंच्यांनी एक षडयंत्र केल्लेलें आसा. ते षडयंत्र म्हणजे कणकुंबी हांगासर कळसाचें उदक जें आसा जें उदक म्हादय अभयारण्यान गोंयच्या वाटेन येतालें ते उदक आयज कळसाचें पात्र जें आसा तें पुरे कोरडें पडलेलें आसा. म्हादय पाणी वाटप लवाद जे आसा हे बैठक करताले आनी उदकाची वांटणी जी आसा ही परती जातली. म्हणजे आता जे उदक दिल्लेलें आसा तेचो वापर आमी करता काय ना, तिनूय राज्यां करता काय ना ते पळोवनच फुडलो शार ठरतलो आनी तेका लागून ह्या विशयाचेर आयज पासून जर आमी तयारी करूंक ना जाल्यार येणाऱ्या 20 वर्सांत आमची बाजू जी आसा ही पुराय तरेन लंगडी जावन आमच्या गोंयचेर वर्तमान आनी भवितव्य जे आसा हेचे 3 तेरार जावंक शकता. गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, मनीषा जाधव आनी भक्ती पेपाळगी.